Eklots आमचो सोमी, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बावतीस, एकलोच आमचो देव बाप, पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या बानपासान सगळीं एकूच जावच्याक आमकां आपोवन हाडल्या, देखून आमी गायता. एकलोच आमचो सोमी, एकूच आमचो बाबा, एकूच आमचो बावतीस, एकलोच आमचो देव बाप. ह्याच्या मिसान मागुया जायत्यांनी आपली मागणी पेटिशनां घालूंक लायल्यान. कोणाक कॅन्सर जाला, कोणाक ऑपरेशन करपाचीं आसात, कोणाची सर्वीस गेल्या, जायतीं तेसांव आसात, तांचे खातीर मागूंक लायलां. तांचे खातीर ह्या मिसांत उगडास करुया. भावार्थान मिसाक आमी एकठांय जाल्या. आमचो भावार्थू चालला सुरवातेच्या गितांतल्यान. ह्याच भावार्थान आख्खी मिसाची भेट पेटोवया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे इसोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. म्हजे विशीं जाचो भावार्थ हालोना तो मनीस बागी. मोगाच्यानो संतोश दर एका मनशाची आशा, पूण खरो संतोश आमकां फकत देवा कडच्यान फावो जाता आनी तो ताचेर भावार्थ दवरतल्यांक अणभवूंक भाग मेळटा. आयच्या त्रेजेनाचो विशय आमचो भावार्थ दोनया देवाचेर, न्हय हेर फितीसपणाचेर. संवसार आमकां सूख शांती दिवपाच्यो जायत्यो वाट्यो दाखयता, हे भाशेन अदीक घुस्पायता. ह्या खातीर आमचो भावार्थ थीर रोजनार बापाचेर तेवून जिवूंक, काळजा मना खरो संतोश आनी समाधान घेवंक आयच्या मिसा बलिदानांत भावार्थान मागुया. आनी की पवित्र मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावं. जायते फावट आमच्या उण्या भावार्थ आमी जियेल्या उण्या भावार्थान ह्या खातीर बोक्षणे मागुया. वगाड बापा, जिवितान आमच्या आडखोड दूख खोत येता तेन्ना तुजे वेलो आमचो भावार्थ आल्ला. सोमया काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. जेजू तूं आमचे थंय दिसपट्टी विस्मितां कोत्ताय. तरूय आसतना वलक्या भावार्थाचें जावन आमी भोंवल्या. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. पवित्र आत्म्या, तूं खऱ्यासून खऱ्या संतोशाची वाट दाखयताय. ती चलूंक आमकां उत्तेजन दिताय. पूण तें पयसावून वलक्या संवसारी आशेची आमी वाट धरल्या. सोम्या काकलूत कोर. सोम्या काकलूत कोर. देव आमची काकलूत करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. बोव वर्त्या देवा, पवित्र आत्म्यान बरोवन भागिवंत एफ्रेमान तुज्या प्रधान सेवकान गितां गायोन आनी तुजे मोहिमेची वडवीक गायली. आमी आमकांच विसरोन आमकां सगल्या काळजान तुजे सेवेक समर्पण दिवन तुजी वाखाणणी निरंतरी गावूं. तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां बोर. आमच्या स्वामी ह्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो बरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. राजांच्या पयल्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी आहाबान सगल्या इस्रायलितांक आपोवंक धाडले आनी कार्मेल दोंगरार सगल्या प्रवाद्यांक एकठांय केले. एलिजान पोरचे मुखार येवन म्हणलें, केदना पर्यान तुमी 2 होड्यांचेर पांय दवरून भोंवतल्यात. सर्वेस्पोर देव जाल्यार ताचोच पाटलाव करात.
बाल जाल्यार ताचे फाटल्यान वचात. पूण पोरजेन एक उतर पोरयान भायर काडूंक ना. तेन्ना एलिजान म्हणलें, सर्वेस्पराचो प्रवादी हांव एकलोच आसा. बालाचे प्रवादी 450. आमकां 2 पाडे दियात आनी तांतल्या एकाक तांकां विंचून काडून दी. ताका मारून जळवाचेर घालून दी. पूण उजो मात लायनाकांत. म्हजे पावटी हांव दुसऱ्या बैलाक विंचून काडटलो, पूण उजो लावचो ना. तुमी तुमच्या देवाक उलो मारात आनी हांव म्हज्या देवाक उलो मारता. उजो धाडून जबाब दिता तोच खरो देव. सगल्या लोकांन म्हणलें, बरें आसा. एलिजान बालाच्या प्रवाद्यांक म्हणलें, एका बैलाक विंचून काडात आनी सुरू करात, कारण तुमी जायते आसात. तुमच्या देवाक उलो मारात, पूण उजो मात लायनाकांत. तांणी बैलाक विंचून काडलो आनी सकाळ ते 2 पार पर्यान बाळाचें नांव उच्चारलें. तांणी व्हडल्यान म्हणलें, बाला आमकां जबाब दी. पूण कांय आवाज न्हय म्हूण जबाब ना जालो. ताचे वेदी फुड्यान ते नाचताले. 2 पार जालो आनी एलिजा तांच्यो मुस्कोऱ्यो करूंक लागलो म्हणून, तरी व्हडल्यान उलो मारात, तो एक देव. ताका चड वावर आसा जायत, वो कसलेंय ताका काम पडलां जायत, वो आनीक कितेंय घडलां जायत, वो तो पयणांक भायर सरला जायत, वो तो न्हिदला जायत आनी उठ्ठलो. म्हणटच तांणी आनिकूय व्हडल्यान बोब मारली आनी तांचे संवये पोरमोणें रोगोत येसोर तलवारींनी आनी भाल्यांनी आपणाकूच तांणी तोपले. 2 पार जालो आनी बेटोवणी करच्या वेळार पर्यान ते आड्डून उलो करीत रावले. पूण कोणेंच तांचें आयकूंक ना, कोणेंच तांकां जाप करूंक ना आनी कोणेंच तांचे कानार घेवंक ना. तेन्ना एलिजान सगले पोरजेक म्हणलें, सगलीं तुमी मोजेश लागीं येयात. आनी सगलो लोक ताचे बोगलेक गेलो. मोडलोली ती सर्वेस्पराची वेदी ताणें सारकी केली. जाका सर्वेस्परान म्हणलोलें, तुजें नांव इस्रायल. त्या जाकोबाच्या पुताच्या कुळांच्या आंका पोरमोणें एलिजान 12 फातोर घेतले आनी सर्वेस्पराच्या नांवांक ताणें एक वेदी बांदली. वेदी भोंवतणी बियांची 2 मापां घालूंक जातात तितल्यो खोल 2 चोरयो मारल्यो. उपरांत जोळो मांडलो आनी एका पाड्याक विंचून काडलो आनी त्या जळवाचेर घालो. मागीर ताणें म्हणलें, 4 आयदनांनी उदक भरात आनी होमाचेर आनी जळवाचेर ते ओतात. तांणी तशें केलें. ताणें म्हणलें, आनी एक पावट करात. आनी एक पावट तांणी केलें. तांणी 9व्यान म्हणलें, 3रे पावट करात. आनी तांणी 3रे पावटी तशेंच केलें. उदक वेदी सौभोवती व्हांवलें आनी चोरयो उदकान भरल्यो. बोळयेच्या बेटोवणेच्या वेळार एलिजान फुडें सरून म्हणलें, सर्वेस्परा, अब्रामाच्या, इजाकाच्या आनी इस्रायलाच्या देवा, तूं इस्रायलान देव म्हूण आनी तशेंच हांव तुजो प्रवादी आनी ह्यो सगल्यो वस्तू हांवें तुज्या हुकुमान केल्यात म्हूण तांकां आयज गोमून येवन दी. म्हाका जाप दी सर्वेस्परा, म्हाका जाप दी. तूं सर्वेस्परा देव म्हूण आनी तांची काळजां जिखून घेता तो तूंच म्हूण ही पोरसां ओळखूंक पावूं. तेन्ना सर्वेस्पराचो उजो पडलो आनी ह्या उज्यान जळवा सयत होमूय उलपायलो आनी तशेंच चोरयेंतलें उदक सुकयलें. हें सगलें पळोवन पोरजा आपलें तोंड जमनीक लावन साश्टांगी पडली. तांणी म्हणलें, सर्वेस्पोर एकलोच देव, सर्वेस्पोर एकलोच देव.
देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो सबाब जावन दी. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. सगळीं म्हणुया. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. सर्वेस्पराक तुमी सांगतात, सायबा तूच म्हजी दोन गिरेस्काय, तुजे शिवाय आनीक कांयच म्हाका ना. सबाब म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. तांचे देव खूब खूब जाल्यात. तांचे फाटल्यान तीं धांवत वेतात. तांचे बरोबर रोगता भेटोवण्यो करूंक केन्नाच ना. म्हज्या ओंटांनी तांची नांवां घेवंक केन्नाच ना. सबाब म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र. म्हजें दारजोणें तुजेच आदीन राखून दवरलाय. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटूच हांव कदींच हालो ना. सबाब म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयताय. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. सबाब म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. उद्गाराक उबी रावया. Sorvesporak, soi, soi, sorvesporak, soi, soi. Sorvesporak, soi, soi, sorvesporak, soi, soi. सर्वेश्वर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसूं. देवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमा. मोहिमा तुका सौम्या. अशी सांगपणे समोर तो प्रवाद्यांची शिकवण काडून उडोवंक हांव आयलां म्हूण तुमी समजूं नाकात. हांव ती काडून उडोवंक न्हय पूण ती शार्ती पाळोवंक आयलां. खरेंच तुमकां सांगता, स्वर्ग आनी संवसार सरो पर्यंत घडोवंक जाय तितलें घडल्या शिवाय सुमूर्ती वेलें एक अक्षर वा एक थिकली लेगून ना जावची ना. म्हणटोच जर कोण ह्या आज्ञा भितरली एक सुपुल्ली आज्ञा लेगून मोडीत आनी तशें करूंक हेरांक शिकयत, ताका स्वर्गीच्या राज्यान सगळ्यां भितर ल्हान म्हूण लेखतली. पूण त्यो सांबाळीत आनी हेरांक शिकयत, ताका स्वर्गीच्या राज्यान व्हड म्हूण मानतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. बोगाळ भावभणीनो, एक पावट मोनजातीची आनी सुकण्यांचें झूज जालें खंय. मोनजाती एके वाटेन 4 पांयांच्यो, क्वाड्रुपेड इंग्लीश भाशेन म्हणटा हांव, 4 पांयांच्यो, आनी सुकणीं पाकाट्यांची 2 पांयांची. सुकणीं म्हणटात आपूण व्हड, मोनजाती म्हणटा आमी व्हड. आनी झुजा मोडार ताणें आपलो एक एक वांगडी धाडलो, रेप्रेजेंटेटीव, प्रतिनिधी झुजूंक. सगळीं जनावरां आयलीं, बारीक मोठी सगळीं 4 पांयांची. एके वाटेन, दुसरे वाटेन सुकणीं, सगळीं बारीक गिरबुजी, तें व्हडलें गीद आनी व्हडलीं व्हडलीं सुकणीं लेगून आयलीं आनी आपली शक्ती दाखोवंक लागलीं. पाखोय आयिल्लो, बॅट आमी म्हणटा हांव, पाखोय आयिल्लो बॅट. आनी तो पाकाटे आसात म्हणटकूच ताका तोंच ना, बीक. There's no beak, only teeth, दांत. म्हणटकूच पाकाटे आसात म्हणटकूच तो सुकण्याच्या वद्दान रावलो. आनी मोनजातीचो व्हडल्या व्हडल्या नेट चडलो. वाग, शिंव घरोज घालूंक लागले.
तें पळोवन ही सुकणीं मातशीं हाल्लीं आनी आपली टीम पिड्यार जाता ती पळोवन पाखो मोनजातींच्या वद्दान गेलो. ही चेंज्ड हीज पार्टी लायक पॉलिटिशियन. हांगासर कोंता येयना आतां, थंय जिखता थंय वचपाचें. मोनजाती बरोबर झुजूंक रावलो हांचे आड. पयलो हांचे बरोबर आसलो. जाता जाता झगडें. मोनजातींचो नेट मातसो देंवलो, सुकण्याचो नेट वाडलो. व्हडले व्हडले गीद आसलेले आनी व्हडलीं ती मातशीं वायलंट जालीं. आपल्यो तोंची आनी आपले पंजे दाखोवंक लागलीं. जनावरां हारोवता ती पळोवन पत्तो हो पाखो हे वाटेन आयलो सुकण्या वद्दान. पट्टो सुकण्याचो नेट देंवलो, दिरी कशी ती. आनी मोनजातींचो चडलो. परत हो पाखो ते वाटेन गेलो आनी शेवटी सुकणीं जिखलीं. हें झूज सुकणीं जिखलीं, मोनजाती हारोवल्यो. आनी हें पळोवन हो मोनजातींच्या ग्रुपान पत्तो पावल्लो. पाखो पत्तो हे वाटेन येताना सुकण्यांनी ताका आडायलो आनी ताका म्हळें, तूं कोणाच्या वद्दान झुजतालो? आमच्या वद्दान आसलो वो तांच्या? पाक्यान चिंतलें कितें, आपणाक पाकाटे आसात म्हणटो सुकण्याच्या वद्दान झुजूं येता, दांत आसात म्हणटो तोच ना त्या वद्दान. हांव दोगांयचो. आनी पाक्याक जाप सुटली ना. कोणाच्या वद्दान तो दोनूय आहलो. हांगा जिखता थंय आसलो तो. हे वाटेन जिखता कशें दिसता हे वाटेन येयलो, ते वाटेन जिखता कसो ते वाटेन. आनी तेन्ना सुकण्यांनी सांगलें, तूं आमचोय न्हू आनी तांचोय न्हू, तूं एक मोनो प्राणी. पाक्याक उलोवंक जायना. तूं एक मोनो प्राणी आनी तुका शिक्षा म्हणटात ती उमकळोन रावपाची. आमी जाणो पाखे अशें उमकळोन रावतात, दाणयांक घोट धरून दोनूय पांये तकली सकयल पांये वयर. तुका ही शिक्षा. सुकण्यांनी सांगलें, तूं कोणाचो न्हू, हातूंत हांगाय आसा थंय आसा, तूं सारको न्हय. तूं एक मोनो प्राणी. तूं सुकणेंय न्हय आनी मोनजातूय न्हय, तूं कोण तरी एक प्राणी. आमच्याय गँगाचो न्हय आनी तांच्याय. आनी तुका शिक्षा उमकळोन रावपाची. सगळीं सुकणीं मोनजात जीव प्राणी सारके नॉर्मल, तो एबनॉर्मल कसो पत्तेंच जियोवप ताजें, उमकळोन रावप, पांये वयर तकली सकयल, जिवीतूच तशें ताजें. जो 2 वड्यांचेर पांय दवरून चलता ताची गत अशीच. आमच्या पुर्वजांनी लेगून सांगलां, जो 2 वड्यांचेर पांय दवरून पैण करता तो बुडटा, तो उदकान पडटा, तो पलतडी पावोवंक शकना. कित्याक तो 2 वड्यांचेर आसा. खंयच्यान वडें पयस सायज सांगूंक जायना आनी तो मदेंच पडटा मागीर. तो कोणाची वारीच ना पाक्या भाशेन. मोनजातूय न्हय सुकणें न्हय, उमकळोन रावपाचें. असलीच गत आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकल्या. त्या दिसांनी आहाबान पातशायतो सगळ्या आपल्या इस्रायलेतांक आपोवंक धाडले आनी कार्मेल दोंगरार सगळ्या प्रवाद्यांक एकठांय केले. ताचे प्रवादी कितले आसले? 450, 450. आनी ते कोणाचे प्रवादी? बाल ह्या देवाचे. दे वर द प्रॉफेट्स ऑफ बाल. तांचो देव तो. 450. आनी तांचे आड कोण आसलो? एकलोच प्रवादी एलिशा. ही वॉज द ओन्ली प्रॉफेट ऑफ गॉड अगेन्स्ट 450 prophets of Baal. But he did not hesitate to show his deep convictions of faith and to pray in public. फाटी सरलो ना, भियेलो ना. ह्या 450 म्हणजे इतले लोक आसात आड म्हजेर आनी हांव एकलो कितें करतलो? प्रवादी एलिशा देवान धाडलेलो. देवाचो तो जाणा आपणा बराबर सर्वेश्वर देव आसा. हांव आयलां सर्वेश्वराच्या नांवान, हाच्या ताच्यान. आनी मागीर कितें जालें तें आमी जाणा. परिक्षा कशी जाता. ते 450 कितें व्हडल्या व्हडल्यान बोबाव मारता. तुजो पावर दाखय बाल देवा, दाखय तुजी शक्ती. सकाळ जाली, दनपार जाली, कांय ना, ते जाबूच काडिना. आनी ती आपले हार मानून घेतात आनी शेवटी दोनी देव आपली पदवी दाखयता. आनी सगळे इस्रायल कितें करतात? सरपट पडले म्हणून ते प्रॉस्ट्रेटेड. दे बिलीव्ड, दे प्रॉस्ट्रेटेड अँड दे कन्फेस्ड द लॉर्ड ही इज गॉड. सर्वेश्वर एकलोच देव हें ते
बोब मारतात. सर्वेश्वर एकलोच देव, आनीक दुसरे देव ना. आमी ह्या देवाक बसतले. त्या आदी एलिशा तांकां प्रश्न करता, केन्ना पर्यंत तुमी 2 व्हड्यांचेर पांय दवरून भोंवतल्यात? सर्वेश्वर देव जाल्यार ताचोच पाटलाव करात, बाल जाल्यार ताचे फाटल्यान, ताचें जाल्यार ताचें. 2 हांगाय आसात तुमी, थंय आसात, हें सारकें न्हय. पूण परजेन एक उतर पर्यंत काडूंक ना, त्या पाख्यानूय उतर काडलें ना. कोणाचो तूं जाबाप ना. परजाई तसलीच जाल्ली. कितें सांगतली? ह्याय देवा फाटल्यान आसात आनी ह्याय देवा फाटल्यान बाल आनी कोण कोण नकोच कितें करतात ते. आनी हेच खातीर कांय बरें आमच्या पुर्वजांनी सांगून दवरलां, 2 व्हड्यांचेर पांय दवरता तो खूंय पावं तो सांडटा. बोगाड भावपणे न्हू, आमी बावाडती. आमी 2 व्हड्यांचेर पांय दवरून चलपाचे मनीस न्हय. आमकां खऱ्या देवाची ओळख आसा. आमकां बावतिस्म दिला एकाच देवाचेर बावाड ठेवून. आनी हो देव आमचो जियेता म्हणून फाटल्या दिसांनी आमी नियाळ्ळां. पास्काचो काळ आख्खो ते पवित्र आत्म्याची पर्यान बोगोर बोगोर जेजू जिवन जावन दिश्टी पडलो, स्वर्गार चडलो, पवित्र आत्म्यांक धाड पाठयलो. आनी हो हाचे वरवीं आयज लेगून ही पवित्र सभा चलयता, आमचें जिवीत चलयता. आनी हो देव आमच्या बाराबर आसा. ह्याच खातीर दर एक मिसाची भेटयता तितले फावटी आमी आयकता, सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. 4 फावटी मिसाचे भेटेन तें उतर आमी आयकता. बेश्टें उतर न्हय तें, बेश्टो विश करप न्हय तो. खरें सर्वेश्वर आमचे सवे आसा हें दाखोवपाक. गोलियात जसो दावीद पातशान गोलियात येदो 3 मीटर लांब मनीस, जिगांत सारको, 50 आनी 7 किलांचें वजन घेतलेलो. आनीक दुसरें मोचे ताचे 7 किलांचे लोखंडाचे, आंगार इतलें जडाय ताचे आसली. येदो व्हडलो एकाच फातरान ताका उडयलो. आनी दाविदान म्हळें, तूं आयलाय तलवारी भाले घेवन, पूण हांव आयलां सर्वेश्वराच्या नांवान. एकूच फातर मारून उडयलो. दाखयलें दोनी देव कोण तो, ताची पदवी. बोगाड भावपणे न्हू, इतले आमकां पुरावे पवित्र सभेन आसात, इतलें आमकां शिकवण आसा. जायते फावट आमी तें सोडून आयज पयस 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 आमी पावल्या. इगोर्जेंतूय आमी आसा, दुसरी पोलकी देवस्पणां आमी करून जियेता. आनी गाडयापणांय आमी जायते जाण आसात, घुसपल्ले आसात. आयचो विशय जावन आसा आमचो खरो बावाड दोनया देवाचेर आनी न्हय खंयच्या फितीसपणाचेर. आमचो खरो बावाड दोनया देवाचेर, न्हय फितीसपणाचेर. आनी तें करून आयज कितले जाण आमी जियेता, फटयता देवा. मिसाक आमी येता, दुसरो आनी कोण ब्रादर म्हूण आयलो, कोण पास्टर म्हणून कितें आनी कितें कितें चलयता, प्रायवेट बिजनेस, थंयसरूय आमी आसा. खंय कितें जालें जालें. हो देव पावरफूल न्हय तो पावरफूल, हो सांत पावरफूल न्हय तो सांत पावरफूल. ही आमची चिंतप. हो आमचो बावाड. आनी थंय आमी भोंवता. आनी थंयसर आमी असल्या मनशांचेर गेल्यार शिकवण आमकां कितें मेळटा तें आमी जाणा. हें दिता तें दिता, हें दिता तें दिता. जेजून कोणाक सांगूंक ना, पेद्रूक सांगूंक ना, पेद्रू तूं म्हजो पाटलाव कर, हांव तुका ट्रॉलर दिता. हें कसलें व्हडें घेवन भोंवताय तूं? हें सादें व्हडें ताणून वचपा आनी गरज ना, ट्रॉलरूच तुका दिता. भोंवपाक तुका गाडी, घोड्यांची गाडी दिता म्हजो पाटलाव केल्यार, हें तुका मेळटलें. जेजून कोणाक बासावंक ना. जेजून सांगलां घे खुरीस तुजो, कर पाटलाव म्हजो. ही जेजूची शिकवण. आनी असल्यो शिकवणी आमी संवसारी वस्तू पुंजावंक, तें कितें मेळटा तें फायद्याचें कितें आसा तें आमी ताचो फायदो काडपाक जायते फावट आमी आमचो भावार्थ विसरता, जेजूची शिकवण आमी विसरता. आनी ह्यो कांयचे कांय शिकवण्योय आमी घेता. जेजून कोणाक बासावंक ना, कितेंच बासावंक ना. घे खुरीस तुजो, कर पाटलाव म्हजो. खंयच्या सांत भाग्यवंत पेद्रू कोणूय तो जावं, ट्रॉलर बिलर तसलें कांय ना. तूं मनशांक धरतलो ह्या फुडें, हें ताचें धोरण. आमी आयज दुबावता देवाक, देवा लागीं जाय तें मागता, कांय जायना हें आमचें धोरण. आमकां दिसता मागणें म्हळ्यार एक मॅजीक कशी. मागणें म्हळ्यार मॅजीक न्हय, मागणें म्हळ्यार ATM मिशीन न्हय, बटन दामलो हे वटेन पयशे आयले. आमचें धोरण तेंच जालां. एक दोवेन केलें
नव्यानांतलो भायर सोदता म्हणसर म्हाका तें काम जावंक जाय, हांवें कितें चिंतलां तें मागलां तें, हें आमचें आयज धोरण जालां. पासियेंस ना. आयज मागलां आयज मेळोंक जाय, वो फाल्यां मेळोंक जाय. नव्याना जालीं 10 दिसां जावंक जाय, नाल्यार हांव आनी खंय वयतां. कोण ब्रादर आशेन वयता, वो घाडयापणां करूंक वयता, गोंया भायर वयता, बेलगांव वयता, सावंतवाडी वयता, कारवारच्यान आनी खंयच्यान कोण सांगता थंय धांवता. म्हजें काम जावंक जाय. प्रेयर इज नॉट ATM मशीन. बटन दामलो पयशे भायर सरले फर्र करून. प्रेयर म्हळ्यार एक फ्रीज. प्रेयर इज फ्रीज. म्हळ्यार कितें, तुका जेल जाय जाल्यार, आयस क्यूब जावो जाल्यार तुवें उदक दवरूंक जाय फ्रिजीन. दवरलें रोखडें भायर 3 वरां तरी रावोंक जाय तुवें तो जेल जावपाक. ते भाशेन मागणें केलें राव. ATM मशीन न्हय तें, फ्रीज. तुका उदक जाय, हें जेल जाय, राव. नाल्यार तुका चिल्ड वॉटर मेवतलें. 1 वरान काडल्यार 2-3 वरां राव, पासियेंस काड. मागीर तो क्यूब तुका मेळटात, जेलाचे कुडके तुका मेळटले, आयस क्यूब तुका मेळटले. ना जाल्यार ना. आमचें चिंतप तें जालां. घातलें उदक भायर सरोन मागीर जेल रोखडो जायना तो. मागणें म्हळ्यार जमनीर बीं घालप. रोखडें एका दिसान किल्लो ना, 3-4 म्हयने राव. पीक जायसर घाल, राव. वेटिंग. कितलो तेंप रावोंक जाय तो देव जाणा. आमकां आब्राम शिकयता. आब्राम भावार्थ्याचो बापूय आमी म्हणटा. 75 वर्सांचे पिरायेर देवान ताका सांगलें तुका भुरगें जातलें. 75 वर्सां तो आसलो, दुबावलो आनी कितें जालें. मागीर धरलो भावार्थ. मेळ्ळें केन्ना भुरगो ताका 100 वर्सांचे पिरायेर. 25 वर्सां रावलो. 25 वर्सां भावार्थ सोडलो ना. हन्ना एल्कानाची बायल, सामुएलाचें पयल्याच पुस्तकान आमकां मेळटा. कितलीं वर्सां भुरग्याचें देणें मागताली रडोन. आपलो देव मंदीर तिणें सोडूंक ना, मागोत आसली. आनी शेवटी सामुएल तिका जल्मलो. कितली जाय तो काळ रावली. म्हळ्यार फ्रिजींतलो जेल जायसर रावली. जेल मेळ्ळो तिका. मागीर आब्राम तेंच शिकयता. आमकां जायत्यो देखी आसात पवित्र पुस्तकान आमकां शिकवण दिवपाक. नोआ हो भाग्यवंत मनीस. तारू बांदूंक लायलें, बांदलें, बुट्टी आयली, 40 दीस पावस पडलो, 40 दीस रात तारवान रावलो. क्वॉरंटायन. आतां आमी क्वॉरंटायन 2 दीस केल्यार आमकां नाका जाता. बोत आसा आमी. कोरोना वाडयत आसा ही पिडा. क्वॉरंटायन म्हणटा तें कोणाक नाका आमकां. तो क्वॉरंटायन जालो, सेल्फ क्वॉरंटायन. 40 दीस राती. मागीर तें उदक देंवपाक 150 दीस लागले. म्हणजे 5-6 म्हयने ताका लागले भितरूच जमनीर येवपाक. कितलो तें क्वॉरंटायन जालो. भावार्थ सोडलो ना. देकार्त व्हडलो फिलोसॉफर म्हणटालो, स्टार्ट एवरीथींग वीथ डावट एंड रीच टू द एब्सोल्यूट ट्रूथ. काय बरी उतरां. दुबाव आमकां सगल्यांक आसा. एज अ ह्युमन बींग वी वील हॅव डावट्स. डावटानूच दुबावानूच रावप, तोच जेवप आनी मरप आनी कितें करप, दुसरी देवासां घेवप. हो भावार्थ. स्टार्ट एवरीथींग वीथ डावट एंड रीच टू द एब्सोल्यूट ट्रूथ. काय बरी उतरां. देकार्त व्हडलो फिलोसॉफर. सोरन कियर्केगार्ड म्हणटा फेथ इज द लीप इन डार्कनेस. व्हडलो फिलोसॉफर आनीक एकलो सोरन कियर्केगार्ड. भावार्थ म्हळ्यार काळखान उडकी मारप. हो आमचें. आनी हेंच आमकां आमचो भावार्थ शिकयता. हांगा थंय वचपाक म्हजो कसलेय परिस्थिती येवंक हांव देवाक विस्वाशी रावतलो. इफ देख आमकां आयच्या पयल्या वाचपान एलिशा प्रवादी दिता. ही रिमेन फेथफूल. आपलो भावार्थाचें दाखयलें. भावार्थ म्हळ्यार कितें तो आनी देव तसल्यांक देव पावता. सर्वेश्वर म्हाज्या बराबर आसा. हें धोरण आमी घेवया. मिसाक येयले 4 पावटी पाद्री आमकां सर्वेश्वर तुमचें सोबें म्हणटा. हीं उतरां आमी घेवया. आमच्या बराबर आसा. मीस 7 जावच्या आदीं म्हणटा सर्वेश्वर तुमचें सोबें आसूं, बेसांव दिवन तुमकां धाडटा. सर्वेश्वराक घेवन आमी वचया. कश्टांनी त्रासांनी आसा, देव पयस ना, हें धरया धोरण. जोशुआच्या पुस्तकान आमकां तेंच मेळटा. तुमी कोणाक विचून काडटले तें आयज विचून 24व्या आवेसोरान आमकां मेळटा. पूण हांव आनी म्हजी फामील आमी दोनया देवाची सेवा करता. वी वील सर्व द लॉर्ड. तुमी काडटा तें आतां इट इज अप टू यू. यू थिंक
whom you are going to serve. आनी ते म्हणटात ना तुजे भाशेनूच आमी दोनया देवाची खऱ्या देवाची भक्ती आमी करतले हांव सेवा करतले हांव. मिशेल रोशेल मिशेल फेर्रेरो हो एक व्हडलो गिरेस्त मनीस इटालीचो जावन गेलो. ताची खबर अशी 5 वर्सां जालीं सोंपल्यार तो व्हडले एक कंपनीचो चॉकलेट कंपनीचो धनी. आमी जायत्यो चॉकलेटी ताच्यो खाल्ल्यात. हेझलनट कंपनी द प्रोड्युसर ऑफ द फेमस पॉप्युलर हेझलनट चॉकलेट आनी ताचे बरोबर दुसऱ्यो चॉकलेटी ताच्यो आसात. ते कंपनीचो धनी तो. मॉन्चेरी आमी खाता मॉन्चेरी, किंडर एग्स, फेर्रेरो रोशर, फिएस्टा, पॉकेट कॉफी ट्रीट्स ह्यो ताच्यो चॉकलेटी. ताची जोड वर्साची 23.5 बिलियन 23.4 बिलियन. ही वॉज द रिचेस्ट मॅन इन इटली. इटालीचो तो. 1946 ताणें ही कंपनी घडलेली हेझलनट कंपनी चॉकलेट का जायत्यो खाल्ल्यात तेच्यो. ही ताची खबर. मिशेल फेर्रेरो 95 वर्सांचेर कितें तो सोंपलो 99. 5 वर्सां जालीं. ही वॉज अ मॅन ऑफ ए स्ट्रॉंग फेथ. आनी सायबिणीचेर ताची भक्ती. तो म्हणटा द सक्सेस ऑफ फेर्रेरो वी ओ टू आवर लेडी ऑफ लूट्स. लूट्स सायबिणीक आमी हें सगळें आमी भेटयता. 50 वर्सां तो सेलिब्रेट करतालो. 50 years ऑफ हीज सेलिब्रेशन ऑफ हीज कंपनी. विदाउट हर वी कॅन डू लिटल. काय बरीं उतरां. येदो व्हडलो बिलियोनेर. हें सगळें जालां तें क्रेडीट सायबीण माय आवर लेडी ऑफ लूट्स. आनी सद्दां वर्साच्या वर्सा तो लूट्साक वयतालो. एकलोच न्हय आपल्या मॅनेजरांकूय वतालो एकल्याक. जाचे सगळे ताचे कामदार आसा तितल्यांकूय ताणें सगल्यांची एक ट्रीप करून ताणें थंयसर हाडल्या लूट्साक आनी दाखयला भावाड सायबीण माय वरवीं देवाशीन पावूं. इतली भक्ती तो करता. आनी मेवल्ल्या आयिल्ल्या गेल्याक सायबीण मायचें व्हडपण तो सांगता. हो ताचो भावार्थ. येदो व्हडलो बिलियोनेर भावार्थाक थीर रावलो. हांगा थंयसर भोंवलो. जायते फावट आमी बिजनेसाक लागून आनी कित्याक लागून भावार्थ सोडून देवाक सोडून जायते आमी वायट करता. क्रिस्ती भावार्थ आमी सोडटा. कातोलीक भावार्थ आमी सोडटा. आनी नाका जाल्लीं देवस्थान करून घुस्पोन आमी आसा. 2 वड्यांचेर पांय दवरल्यार आमची गोत त्या पाख्या भाशेन पांये वयर तकली सकयल जिवीतभर जातलें. सासणाच्या जिवितान थंयच उरतले आमी. तशेंच फुडल्या जिवितान पांये वयर तकली सकयल. कित्याक आमी कोणाचे न्हय. आमकां जाप आशिना आमी कोणाचे तें सांगपाक. जशें पयल्या वाचपान आमी आयकलां. इलिशान विचारलें तुमी कोणाचे. देवाचे वो बालाचे. जाप ना जाली. पाख्याकूय जाप ना जाली. तूं कोणाचो मोनजातीच बरोबर वो आमचो. नो रिप्लाय. हें आमी त्या जिवितान घडोन जावं. कितलीय मोडां येवं अवघडा येवं थीर भावार्थ आमी दवरुया. सर्वेश्वर तुमचे सवें आसा. हे मिसाचे बेटेंतल्यान बोगोर आमी जागोया अशें सोत. आनी ह्या स्वता प्रमाणे जिवन खरो भावार्थ जिवन भाग्यवंत आंतोनी भाशेन आमी जियोया. ह्या भाग्यवंतान होच भावार्थ खोट्या मनशांक पातकी मनशांक आनी देवा थंय पयस गेल्ल्यांक होच भावार्थ दिलो. भावार्थाक खऱ्या देवाची ओळख दिली. ह्या भाग्यवंताची आमी देख घेवया. आनी आयचो भाग्यवंत एफ्रेम 4थ्या शेंकड्यांतलो डिकन. तो पयली अबिजाल हे देवीची तो पुजा करता. तो प्रॉफेट आसलो. ही वॉज अ प्रिस्ट ऑफ गॉडेस ऑफ दी अबिजाल. हे देवीचो तो पुजारी आसलो. देवाची ओळख मेवल्या उपरांत हें सगळें सोडलें. ही रिनाउन्स्ड हर एंड कन्वर्टेड टू क्रिस्टियनिटी. आख्खें जिवीत आपलें जेजूचे सेवे खातीर भेटयलें. 4थ्या शेंकड्यांतलो भाग्यवंत सिरिया देशांतलो. ह्याय भाग्यवंताची मजत मागुया. भावार्थान थीर रावूं. ताची मजत घेवन ही मिसाची भेट फुडें व्हरुया. उबी रावून थोड्योश्यो गरजो आमच्यो दोनया देवा फुड्यान दवरुया. आमच्या पवित्र सुबेच्या फुडाऱ्यांनी पयले सुवातेर आपुणूच हालोना तसल्या भावार्थान गोट जावन आपले परजेक न्हूच फगत साद्या देवस्पणानूच न्हय
पूण कोरी आत्मीक तयारेन आनी ओकूण भावांतान तांकां न्हिदूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमी संस्कार घेतल्या उपरांत आमच्या भावार्थ्याची तिराय करूंक आमकां सवलती आनी उपाय मेळटात. तांचो आमी फायदो काडूंक आनी आमच्या भावार्थ्याची स्वता आमी शिकूंक, नियाळूंक आनी आपणावंक हे भाशेन कसलेय मारेकार पिडेंत लेगून भावार्थान फुडो करूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आयच्या ह्या आधुनीक काळार आमी आपूण देवा भोवन हुशार जावंक प्रयत्न करता. कोणाकूच त्रास काडूंक नाका. जाता तितली सोंपेपणां आमकां जाय. असलें पिशापण आमी सोडून दिवंक. जें कितें ते भावार्थान देवाच्या आसऱ्या काळ सोदूंक हें सोद आमी ओळखूंक बापाचो आदार मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. गो मोगाळ बापा, खऱ्या भावार्थान पवित्र सोबेच्या तुका मेळलेल्या भावार्थान आमच्यो गरजो तुज्या मुखार दवरल्यात त्यो शार्ती पावय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आमची सगळी गुपीत चिंतना, आमची सगळी गोष्टी तुका, आमची आवडी, आमची काळजा हे तुकाच भेटयता दोरया. तुझे बेटे बोरी सगळे सावकामी उंडयाचे कुडके, तोशे जावू सोर्याचे तेंबे, इस्कोत कोतीत आमचे आवडे. म्हज्या भावपणीन म्हजें तुमच्या बळीदान सोद पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आगे पवित्र सभेच्या आदवाक सरीसपोर मानून घेवंक. देवा, आमच्या स्वर्गीच्या बापा भाग्यवंत एफ्रेमाच्या परबे दिसा खुशेन आमी तुजो योद्न समर्पिता. ताची शिकवण घेवन एका ताळ्यान आमी तुका वाखणटा आनी आमकांच आनी आमचें सर्व तुका समर्पण दिता. हें आमचें समर्पण तूं स्विकार कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेश्वराक आमच्या सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सर्व पवित्र आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या स्वाम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरमता. जिव्या भावार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगडटा. धीर परवाशान ताच्या मोहिमे वतेण्याक ओतरेकता. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 norbaranzo sorbis portu. Surgani संसार बोला, तुझ्या वैभवान, उत्सर्गी तुका सोयीसर. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उत्सर्गी, उत्सर्गी, उत्सर्गी तुका सोयीसर. बाबा, करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश्ट मरण सुसुगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेया आनी खाया. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची.
तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशां बसत तें वारोतरें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावळतासो गोट परगोटुया. सुम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरताव, तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटाव, तुझ्या येण्याक आमी उद्रेकताव. बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिवीत आसा म्हणटो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. हे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतलें आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळे आत्मिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो परवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखां मोळपळ्यो फाव कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागेवंत धर्मदूतांक आनीक सर्व काळी तुका मानवलें त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ह्याच जेजू वरवीं, ह्याच जेजू सांगाता, ह्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेचे एकपणान सर्वद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमचो बावाड जियेतना सोंसणीकाय दाखोवंक बावाडतान आमच्या रावूं. प्रे एंड वेट. असली सोंसणीकाय आमकां मेळूंक आनी आमचो बावाड दिसान दीस थीर जावं ह्या मागण्यांतल्यान मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरासवर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सुवस्थ काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वाशान वतरेकता. तर आमकां तुजे उदारका कृतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक पळय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासनान. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. शेवट पर्यंत बापाचेर तीर पूर्ण विश्वास ठेवून जियेल्लो ताचो पुतवो ताचेच भाशेन आमी जियोंक पयली सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सोगटा परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता.
आनी सगलोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा, जेजू आमचो जिवो उंडो ताचे वरवीं तूं आमकां पोसताय. तोच आमचो गुरू. ताचे शीस आमकां करून तो शिकयता तें सगलें सोत आमचे जिणेंत मानून घेवंक आनी प्रिती मोगाच्या कोरण्यांनी तें पाळूंक आमकां कुरपा दी म्हूण भाग्यवंत एफ्रेमाच्या पुरबे दिसा आमी तुजे लागीं विस्वासान मागता. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे इसोबे आसो. तुमचे इसोबे आसो. पवित्र देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. एकूच पवित्र सोबेच्या भावार्थान जियो तुमकां धाडटा. देवाचे वडकार. भोव फळादीक मागणें भाग्यवंत आंतोनी म्हाज्या बराबर म्हणचें. ही भाग्यवंता सात हातून भक्तां मदें भोव बोल्या आनी मोवाळा त्या उलोवपाच्या मोगा पासो जो तुवें देवाचो केलोय. त्या तुज्या वाकाणलेल्या शेगुणा पासत आनी सांवरोन आसलेल्या मोगा पासत जो पेल्या सोवें तुवें दाखयलोय. फावो जालें तुका तें देणें व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचें ह्या संवसारांत आसतना ज्या परी आनी कोणूच भक्ताक दिलें ना. तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडोत आनी तूं सदांच आयतो आसलोय उसारूंक तें उतर गरजेवंतांचें मागणें आयकूंक उपोत्र्यांक सांपडलेल्यांची उल्हासांची मागणी तुजे सोवें केन्नाच निर्फोड जाली ना. पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळत. दुकान चडफडटेल्या सोवें तुजें काळीज चुरचुरतालें. दुखवलोल्या काळजांतलीं विलापांची मागणी आयकून मेलेल्यांक पर्यान तुवें जिवे केलेत. ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरिनेचो तसली वस्त नासली. भायर रावून पातक पेल्याचें दूख आनी कोनिश्टाय पळोवन ताका आदार दिल्या बगोर तुज्यान रावनेचो आसलें. धिरावून ह्या नियाळांनी आनी तुजें मागणें देव आतांय भोवूच फळादीक म्हूण जाणा जावन हांव धिमीर पडलां. तुजे इमाची मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता. कर म्हूण म्हाका उपकार जाची म्हाका चड गरज. आमची गरज भाग्यवंत आंतोनी फुड्यान दवरुया. हांव मागतां ती वस्त म्हाका मेळूं. एके मिलाग्रीची पर्यान गरज पडली जाल्यार तरूय तुजेर म्हजो विस्वास उणो जावचो ना. कित्याक व्हडतलो न्हय तूं तोच मिलाग्रींचो धोनी जो ह्या संवसारांत आसतना एकाच उतरान व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्री करतालोय. हे भोव मोवाळा आनी मोगाळा भोगता सात हातून तुजें काळीज सदांच दोयाळ आनी चुरचुऱ्यांचें जावन आसली. तर त्याच दोयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी उलय एकूच उतर बाळका जेजूच्या कानान जो दादो आसतालो तुजे वेंगेन खेळूंक. तुजें एकूच उतर पुरो म्हज्या मागण्यांक फळ मेळूंक. उलय वडा भोगता तें उतर आनी म्हजें किरकोळ आनी ती नवाशी काळीज सदांच तुज्या उपकारांत रावतलें. आमेन.
आमचे बापा सुरंगीच्या तुवें पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवंक तुजे कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो किरासाय आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालीन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार बरे करपेन बोलले सुरेश वस्त्र्यामध्ये तू सुद्दां यांचो आपूज जेसो भाग्यवान मरे देवाची माई आम्हा पापयां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांच सदांकाल आमेन सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं तुमची सवय आसूं दोनी जेजू ख्रिस्त आसूं तुमचे मदीं तुमकां राखूं तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूं तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवं तुमचे फाटल्यान जतन करूं आनी तुमचे वयर बेसांव घालूं जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन आनी सांत आंतोनीचे विनवणेचो पदवेदार दिवं बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन Sant'Antoni bokta, Sant'Antoni bokta, figliaci gulicia. Tuja gruntar kelta, Baruch Jesu rasa. Tuja gruntar kelta, Baruch Jesu rasa.